मोगाच्या भावान आनी भयणीनो आमकां हर एकल्याक एक भिरांत आसा. आमी मरता म्हणून आनी आमी मरून नासता म्हणून. मरण नासता म्हणल्यार ह्या भिरांतेक एक वखद कशें आनी आमच्या भिरांत आसली धैर्यान भरच्याक जेजू आमकां जीवन जावन आमचे खातीर जीवन जावन नव्या जिविताची दिशा दाखयता. ह्या संवसारांत आमकां कश्ट आसात, बेजारी आसा, निराशा आसा, सलवणी आसा आनी ताच्या उपरांत मरण आसा. हाका सकट्याक कसलें वखद, हाकाय जाप ना ह्या समस्यांक म्हण आमी विचारल्यार जेजू ताच्या नव्या जिविता मारिफात, मरणांतल्यान उठल्ल्या मारिफात, ताच्या पास्कां फेस्तां मारिफात आमकां एक संदेश दिता. हांवें मरणाचेर जैत व्हेलां, तुमी मरणाचेर जैत व्हरतल्यात. तुमी सलवणी, कश्ट, बेजारी आसा म्हूण निराशा जायनाकात. जशें हांवें संवसाराचेर जैत व्हेलां तशें म्हज्या जैतान तुमकांय भागीदार म्हणून आमकां तो आपणयता आनी ताचेर विश्वास दवरूंक सांगता. हें फेस्त आमी देवाचेर समये जेजूचेर विश्वास दवरूंक दिल्लें आपोवणें म्हणून मानून घेवन जेजूचेरच आमचो विश्वास दवरया. हेर कोणाचेरय विश्वास आमी दवरचो नाका. जेजूचेर एकल्याचेर मात्र जीवन जाल्या, पुनर्जीवन जाल्या जेजूचेर आमचेर विश्वास दवरया म्हूण सांगून तुमकां समेस्तांक बागी पासकांचें फेस्त मागतां.